भुरगीं म्हळ्यार सगळ्या आवय बापायची एक व्हडली गिरेस्तकाय. भुरग्यांक ल्हानांची व्हड करपाक, तांकां बरें शिक्षण दिवपाक, तांचो फुडार बरो घडोवपा खातीर दर एक आवय बापूय खूब कश्ट त्रास काडटात. पूण जशी जशी ती जाणटे पिरायेचेर आपलें पावल मारतात तेन्ना कांय घरांनी तांकां मान मेळना, तांकां कुस्कुटा समान लेखतात. स्वताचें घर आसून लेगीत वृद्धाश्रमाची वाट दाखोवप समा आसा वय. जाणटेपण कोणाक चुकना. ज्या मापान तूं दिता त्याच मापान तुका तें परत मेळटा हें सत्य आमी कशें विसरूं येता. पूण एक मात खरें, जीं जाणटीं आवय बापूय आपल्या भुरग्यां आनी नातरां सांगाता रावतात थंय संस्कारशील पिळगी तयार जातली हातूंत मातूय दुबाव ना. हाजेरूच आदारिल्लो एक मोनोलॉग तुमच्या मुखार दवरता. कलाकार आसा तेजस्वा नायक. पळयात तर हांव कोण. हांव कोण काय? एखादो भिकारी, एक लाचार जाणटो, एक असहाय मनीस, एक बापूय. वय, हांव एक बापूय, पूण आयज म्हाका म्हजीच वळख मेळना. म्हजें अस्तित्व हांव गमोवन बसला. म्हज्या ह्याच खांद्यार म्हज्या भुरग्यांक हांवें ल्हान चान्नी पिलावरी खेळयल्ले. पूण तो गायनी कुशीन वेगवेगळे बिराड बांदून आपलो संवसार थाटलो. आनी हांव हांगा एकटोच उरलो. भुरगीं ल्हान आसतनाच बायल भायर पडली. पूण हांवें बापूय जावन लेगीत आवय वरी तांचो सांबाळ केल्लो. भुरग्यांक कसलो त्रास जावचो न्हय, तांचो फुडार बरो जावचो म्हूण हांवें तांचे खातीर रातीचे दीस केल्ले. पूण त्याच भुरग्यांनी आपल्या उतरांनी म्हज्या काळजाक घाय घाल्यात. एकटो म्हणटा आमकांच रावपाक फ्लॅटान जागो ना, तर तुका आनी खंयचो जागो रे. दुसरो म्हणटा तूं सदां दुयेंत पडटा न्हय रे, ते खातीर वखदाक कितलेशेच पयशे लागतात. खंयच्यान हाडपाचो पयसो कितें झाडाक लागतात वय. कितें मेळटा तें खा, जेव आनी मर. आतां तुमीच म्हाका सांगा, म्हाका वा खंयच्याय आवय बापाय असली वागणूक दिवप समा आसा वय. घरांतलो जाणटो जावन लेगीत एखाद्या भिकाऱ्या वरी, एखाद्या अनवळखी मनशा वरी एका कठीण परिस्थितीत उडोवप हो केदो व्हडलो अत्याचार दिसना तुमकां? मनीस हो आपले जिणेंत भुरगेपण, तरणाटेपण, माध्यम पिराय आनी वृद्धावस्था अशा 4 अवस्थांनी वता. पूण जाणटेपणांत आदारा शिवाय जगप कशें शक्य ना. देखून म्हाका सगळ्या तरणाट्यांक सांगून दिसता, जाणट्यांची जतनाय घेवप म्हळ्यार फक्त तांचेर उपकार करप अशें समजूं नाकात. आनी आपलें कर्तव्यच म्हणून आमची जतनाय घेवं नाकात. आमकां तुमचे कडल्यान चड व्हडली अपेक्षा ना. आमकां फक्त तुमचो मोग जाय, तुमची माया जाय. तुमच्या काळजात चड पूण थोडो जागो. आयज म्हाका, फाल्यां तुका हें विसरूं नाकात. पूण जशी आयज म्हाका म्हजीच वळख मेळपाची कठीण जाल्या, ती परिस्थिती फाल्यां तुमच्या कोणाचेच बाबतींत येवची न्हय. म्हूण तुमी तुमच्या घरच्या जाणट्यांची बरी जतनाय घेयात, तांकां बरी वागणूक दियात. ही म्हजी एकच अपेक्षा.